नमस्कार. आज आमी आसा वास्कोन आनी वास्कोन आमी आसा आज बाब कार्लूस आल्मेदाच्या कार्यालयान. कार्लूस आल्मेदा हे कांय लोकांक, गोंयच्या लोकांक आनी वास्कोच्या लोकांक नवे न्हय. ते एक मुरलेले राजकारणी आसा आनी आज आमी तेंचे कडेन भासाभास करतले येता त्या वेंचणुके विशीं. कार्लूस बाब, एकूच सांगात म्हाका, तुमी आतां ज्या पार्टी बरोबर आसा त्या पार्टी बरोबर तुमी कितकीं वर्सां जालीं कार्य काम करता? आतां आमचे आमचे दोन टर्म जालो, पूण आर्लेकर टायमार बी हेल्प केला पयलीं पार्टी बीजेपीन. आनी आतां हांगसर जो सपोर्ट जो आसा बीजेपीचो, तो सपोर्ट तुमकां कितें दिसता, कसो? BJP actually is on a downslide. कितें जाता, एंटी इनकम्बन्सी वेव आनी आख्खे लोकांक बीजेपी नाका पळय आख्खे गोंयांत. अशें आसतना तुमी आतां ही वेंचणूक लडयतले खंयच्या बळग्याचेर, खंयच्या सपोर्टाचेर? थंय म्हणजे मेन म्हळ्यार हिंगा वास्को बेज आहा, बेज आहा, काँग्रेस बेज आहा, म्हजो बेज आहा, हे दोन बेज घेवन जिखपाचे आमी. आनी तुमकां कितें एक्सपेक्टेशन कितें आहा लोकां कडल्यान? एक्सपेक्टेशन कितें लोकांचें कांय ना, लोकांक सपोर्ट करपा आमकां. आमचें म्हजें कितें काम आहा, आमचें पेंडींग काम खूब उरलें, ती काम ती काबार करपा कामां. आतां जो हे वेंचणुकेचो जो मॅनिफेस्टो आसा तो मॅनिफेस्टो सांगशी मातसो? मॅनिफेस्टो खूब पॉयंट आहा. एक म्हणजे एम्प्लॉयमेंट पार्ट. एम्प्लॉयमेंटाचे आमगे हिंगा शिपयार्ड आहा, एमपीटी आहा, एअरपोर्ट आहा, आमचे भुरगे कांय दिना, काम दिना. आयज एम्प्लॉयमेंटाचे एक जाल्यार मागीर स्पोर्ट्साचेर आम ग्रावंड, आमचो ग्रावंड तिलक मैदान ग्रावंड, पूण तो ग्रावंड लॉक आसा, ताका आमी आयज ग्रावंड प्रपोज केलो, ओपन तानी हॉटेल ओपन ग्रावंड ते जालें. ऑन ट्युरिजम बायणा बीच करपा आमी on tourism part. Vasco business चलना, वास्को आम लकी एअरपोर्ट आहा, रेल्वे आहा, रोड कनेक्टिव सगळे सगळे कनेक्टिव, पूण वास्को बिजनेस कांय ना, सो बिजनेस प्रमोट करपाचें. आनी इवन आतां वास्को आमची मेजर इन्फ्रास्ट्रक्चर आहा, बस स्टँड बांदपा, फीश मार्केट आहा, ती कामां आहा चालू केल्या. आनी आनी बिल्डींग आमचे हेजी बिल्डींग, आमचे फायर स्टेशन बिल्डींग, तें काम सुरू जालां. आतां सद्या जी कामां जावंक ना आनी इतकीं वर्सां तुमी पळयतात की वास्कोचो जाय तसो विकास उदरगत जायना आनी तुमी जर राजकारणान आसा, एक्टीव आसा, तुमी ह्या विशीं कांय आवाज उठोवंक ना केन्नाच? तो इनकम्प्लीट काम खूब आहे. हांवें लेटर बरयलें की सी एम येयलो, सी एम प्रॉमीस केलें वास्को, सी एम वास्को येयलो, दोन तीन फावटी सी एम येयलो, रवींद्र भवन प्रेस मिडिया आयले, तुमी आसले तेन्ना सी एमान सांगलें आमचें काम जाता, 6 म्हयने जाता, पूण काम जावन ना. कितें जालें तें मागीर it's on purpose म्हाका हेचें show me in bad light. आतां वास्कोचो आनी एक इशू जाल्लो फाटल्या दिसांनी अबावट कोल, त्या विशीं तुमचें मत कितें? चोय, कोल आमकां नाका. कोल कोल वत्ताय गोंया काय वचनाय, कोल वत्ताय टू कर्नाटका. तेजे दोन पोर्ट, कारवार पोर्ट, मेंगलोर, मेंगलोर व्हरोन दी. गोंयान नाकाच म्हणटा? आमकां कोल नाका. कोल हांवें इवन खूब फावटी तेन्ना एक्स सी एम पर्रीकर टायमार एलएक्यू घातले, तेणी आयआयटी स्टडी करता, आजून रिपोर्ट येयना आमकां. आतां ह्या वेंचणुके खातीर जेन्ना तूं उबो आसा तेन्ना लोकांक तुजें कितें अपील आसा? लोकांक appeal, vote for a clean candidate, non corrupt, आनी म्हजी इमेज बरी आहा. आयज कोण म्हणपाक शकना की आमदारान कितें लोकांक त्रास केला, कालूचा रिवेंज केल्या, रिवेंज पॉलिटिक्स केन्ना करूं नाय. आनी आनीक म्हाका सांगपा, आमचें लास्ट म्युनिसिपल इलेक्शन जालें, 12ले 9 सीट हाडले आमी, 9, सो 9 सिटां ती व्हडली सिटां, बीग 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 नंबर. आनी कितें तुमचो संदेश आहा लोकां खातीर? सो लोकां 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 आतां कितें जालें, आमचें आतां इलेक्शन आहा, पूण कितें लोकांक सेफ रावपाचें. कितें मेन कोवीड टायमार लॉकडावन पयलें वास्को जालें मांगरान. आयज लॉकडावन दिवना गव्हर्मेंटान, तेन्ना लॉकडावन दिल्यार आयज आयज बरें आसपा गोंया. आयज आमचो गव्हर्मेंट टू ब्लेम, आमी ब्लेम करता कोवीड. आनी mess, Covid time total mess जाला, मिस हँडल टोटली. आमी रातची भिरांत दिसताली फोन घेवपा लोकांचो, लोकांक बेड ना, ऑक्सिजन ना, ट्रांसपोर्ट ना वचपाक, डॉक्टर ना पयलीं इनिशियली, डॉक्टर मागीर जाले. So please take care of Covid, इतलेंच.